आयतार 14 जानेर साद्या काळाचो दुसरो आयतार मुखेल बोल सर्वेस्परान उलो केलो नियाळाक आदार भाग्यवंत फेलिक्साच्या बापायच्या मरणा उपरांत ताका जायती गिरेस्तकाय दवरलोली पूण ताणें जेजू ख्रिस्त राजांच्या राजाची सेवा करूंक निर्णय घेतलो आनी आपली गिरेस्तकाय दुबल्यांक वांटली उपरांत पाद्रीपणाची ओर्द घेतली आयज आपल्या उतरांतल्यान देव सामुएलाक आपयता आमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर देखून आमचे कुडीन आमी देवाक महिमा दिवंक जाय जेजू विशीं हो पळयात देवाचो मेंढरो अशें जुवां पोरगोट्टा जेजू मनशा सोयंब घेवन आमच्या पातकां पासत ह्या संवसारांत आयलो आनी आपलेंच बलिदान करून मनीस कुळाक सोडवण फावो केली आनी देवा बापान दिल्ले कार्या शार्दी पावयले भाग्यवंत फेलिक्सान देवाचे आपोवणें ओळखून घेवन संवसारी वस्तूंक पाठ केली आनी जेजूचो पाठलाव केलो आमकांय जण एकल्याक देवाचें आपोवणें आसा आमी देवान दिल्लें कार्या शार्दी पावूंक जाय आयज भाग्यवंत जुजेबाजाची भक्ती पाडोवपाचो दीस आमी पाळटा आमची कातोर भावार्थी थीर रावून कश्टांक फुडो करूंक तयार आसूंक आमी देवा लागीं मागूंक जाय सोरोन वेतोल्या वस्तूंक लोबदोन तुमाळ्यांच्या भिरांतीन सासनीक जिवीत होगडायना जावंक वावरूंक जाय आतांच्या काळार जेन्ना आमकां कातोलकांक जाय त्या आव्हानांक फुडो करचें पडटा तेन्ना ताचो संदेश मनांत दवरून आमी आमचो भावार्थ कोरण्यांनी जिवंक प्रयत्न करूया म्हजो थाराव सगळ्या वेळार देवाचो ताळो आयकूंक वावुरतली